आमदारांनी मुख्यमंत्री वा बाकीच्या मंत्र्यांक भिवपाची गरज ना, जे प्रश्न आसा ते विचारपाक जाय. विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबो उलयलो. सीएलपी मिटिंगेत आमदारांक बुस्टर. धरोहर कस्टम्स जीएसटीचे सुदारीत म्युझियम आयज उक्ते. मिठावयलो टॅक्स ते जीएसटी मेरेन वाटचाल म्युझियमात वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण करतली उक्तावण. 16 राज्यसभा सिटां खातीर जाल्ल्या वेंचणूक निकाल जाहीर. कर्नाटकात बीजेपी, राजस्थानात काँग्रेस, महाराष्ट्रात बीजेपीचे 3 जाल्यार हरियाणात बीजेपी जिखली. सकाळी सांग्यार कोर्टा कडेन ट्रान्सफॉर्मराक लागलो उजो. फायर ब्रिगेडीन उजो हाडलो आटाप. लायट कांय वेळ गुल्ल. वेर्णा कुठ्ठाळे हायवे लँडस्लायड. पयल्याच पावसान दोंगरावेली माती पावली रस्त्यार. कुठ्ठाळेचो आमदार स्पॉटार. डीबीएलाच्या कॉन्ट्रॅक्टरान उपाय काडचो म्हूण आमदाराची शिटकावणी. मिका सिंग आसूं वा आनीक कोणूय कायदो मोडपी सुटचो ना. टीसीपी मंत्र्याचे शिनाल. हणजूण पंचायतीन मिकाच्या विलाचे सुवातीचो केलो पंचनामो. विमानतळार प्रवाशांक आनी कर्मचाऱ्यांक मास्क घालप सक्तीचें. गोंय विमानतळाचे नवे संचालक धनंजय रावान सांगलें मिडियाक. कोवीड केशी वाडटा त्या फाटभुंयेर सक्ती. वास्को क्रायम ब्रांचीची ऑनलायन लॉटरीच्या अड्ड्यार धाड. 2 जाणांक अटक. कंप्युटर्स धरून बाकीचे 35,000 जुगाराचें सामान जप्त. फुडली चवकशी सुरू. 70 खोतोडे रबर प्लांटेशनाच्या सुवातेर टाकयेत पडिल्ल्या खवले माजराक निसर्गप्रेमी आयुष केरकार आनी वांगड्यांनी दिले जीवदान. खवले माजर दुर्मिळ आफ्रिकन प्रजातीचे. डीजीपी जसपाल सिंगान ट्राफिक पुलिसांक घेवन केली कुजिरा शाळा संकुलांतल्या ट्राफिक वेवस्थेची पळोवणी. सायनबोर्ड लावपाचे, अतिरिक्त ट्राफिक पुलीस दवरपाचेर विचार. विरोधी पक्षनेतो मायकल लोबोक टार्गेट करून जावचे ना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हस्तक्षेप करचो पडटलो. टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेक एक्सपोज करपाची काँग्रेसीची शिटकावणी. राष्ट्रीय पावड्यार कोविड वाशिनीकरण 194 कोटी 59 लाख पार. दिसाक नव्यो केशी 7,500 हजाराचेर. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह करता अस्तंत विभाग मंडळाच्या बसकेचे अध्यक्षपद. गुजरात, महाराष्ट्र, गोंय आनी केंद्रशासित दादर नगर हवेली आनी दमन आनी दीव राज्यांचो आस्पाव. सेंट्रल लायब्ररीच्या मोडक्या एसींचेर कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे उलयलो. विशय गंभीर, चूक दाखोवन दिल्या ही बरी खबर. मेंटेनन्सा खातीर प्रक्रिया करता सुरू. शिकेरी फोटो काडटना बुडून गेल्ल्या केरळांतल्या निर्मल साजूची कूड मेळ्ळी. काल राती घडिल्ली घटना. लायफगार्डान रेस्क्यू केली बॉडी. कलंगूट पोलीस करता फुडली चवकशी. आपाचे डीजीपीक निवेदन. बायला भुरग्यांचो छळ वाडटा. बायला आयोगाक अध्यक्ष ना. पिडितांक न्याय मेळूंक कळाव जाता म्हूण निवेदन. शेल्ड्या कॉलनीत बिबट्याची दहशत. भुरगीं, पाळीव जनावरांक भंय. सीसीटीव्ही ट्रॅप. लोक मागता राना खात्याचो ट्रॅप. 10 दीस कारवारा विसव ठोकल्या उपरांत निमाणे मान्सून गोंयांत. फुडले 4 दीस येलो अलर्ट. गडगड जगला मारून मोठो पावस. गोंयांत मान्सून ऍक्टिव्हिटी वाडपाचो अदमास. शेतकी कॉलेज ह्या वर्साच्यान फोंडें कोडार चालू. शेतकी मंत्री रवी नायकान केले जाहीर. 12वी सायन्स गरजेचे. सुमार 40 भुरगीं कॉलेजीत ऍडमिशन घेवंक शकता. डीवायएसपी विश्वास करपे, पीआय लक्षी आमोणकार, कांदोळेच्या हेल्थ इन्स्पेक्टरान केले 10 मसाज पार्लरांचे इन्स्पेक्शन. 3 मसाज पार्लर मान्यताय नासतना रिपोर्ट मॅजिस्ट्रेटाक.